गुड इवनिंग. माझे नाव डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो, गोंयकार. अजाप दिसता न्ही की आमच्या आज गोंयांत इतको बोवाळ चल्ला, चळवळ चल्ल्या, एक क्रांती कशी जागी जाल्यार गोंयभर बारीक बारीक गांवांनी बारीक बारीक लोक आपुणूच खंयचो पक्षान सांगला म्हणून, खंयच्या धर्माच्या गुरून सांगला म्हणून, चर्चीन सांगल्या म्हणून, टेम्पलान सांगल्या म्हणून, एक्टिविस्टान सांगल्या म्हणून न्ही, आपले स्वताक तांकां कळ्ळां की आमचें गोंय काबार जावपाचें आसा पळय तें, हें मास स्केल कन्वर्शन चलता पळय तें, आमच्यो जमन्यो विकून दिल्लीवाले विलाज आनी प्रोजेक्ट्स घालतात पळय ते, आनी आमचें गोंय काबार जावपाचें आसा आनी 4-5 वर्सांनी. हें सगळ्याच्या ल्हान ल्हान भुरग्याच्या मनान सुद्दां आयलां की आमचो फुडार, की आमची हीत बी सोड तूं, की आमी आमचें गोंय उरतलें की ना पळय तें, असली परिस्थिती आमच्या आंगार पावल्या पळय. आनी जबाबदार आसा हो सरकार, आमचो मुख्यमंत्री, आमचो TCP मंत्री, जें करून उडयलां पळय तें तांकां माफ करपाचें सोड, पूण कश्या भाशेनपणी ही चळवळ आमची चालू उरपाकूच जाय. जितके एब्सोल्युटली ब्रेव जे एक्टिविस्ट, जे गांवकार, जे बारीक बारीक लोक रस्त्यार देंवल्या पळय ते, तांकां आमी तेंको दिवपाकूच जाय आनी तांचे बरोबर रावपाकूच जाय. पूण when we are faced with this existential crisis म्हणटा पळय तशें, अशें चिंतपाक की थोडे लोक आसात पळय ते आमकां खंय व्हरपाक सोदता. पयलीं म्हणल्यार आमचो बाब सुभाष वेलिंगकर. सुभाष वेलिंगकर हांव स्पश्ट सांगता, म्हाजो इश्ट, हांव ताका बरो वळखता, ताज्यो खूब चिंता जे आसात पळय ते हांव मान्य करता. पूण ही ताणी लेटस्ट क्लस्टर बॉम्ब जो उडयला पळय तो गोंयच्या सान फ्रांसीस शावियराचेर, कितें गाडयो काडून ताजी DNA चॅक करपाक, ताजे मळे आसा पळय ते परत पुर्तुगालाक की स्पेनाक धाडपाची गरज कसली आसा सुभाष बाब? वॉट आर यू अचिवींग बाय डुईंग दीस? सान फ्रांसीस शावियर मेलो गेलो, तो सांत आसूं ना आसूं, तूं मानूं ना मानूं ती दुसरी गोश्ट. पुर्तुगेज गेले, तांकां आपलो देश सांबाळपाक थंय जास्त चिंता आसा, तांकां गोंयचें पडूनच वचूंक ना. चर्च आसा पळय ती इट्स अ ह्यूज ऑर्गनायझेशन, तुवें बोवाळ घातलो म्हणून चर्चीचेर कांयच फरक पडचो ना. पूण तूं कोणा दुखयता तुजे उतरांनी? तूं दुखयता क्रिस्तांव भावांक. हांव मनीस नास्तीक, म्हाका देव लागना, पूण नास्तीक जावनूय म्हाका एक हें आसा, समाज सेवा करता पळय तेन्ना यू मस्ट लर्न टू रिस्पेक्ट एवरी वन. तांचे धर्म कितें आसा पळय ते, समज तुका मान्य येना की तो सान फ्रांसीस शावियर म्हणून, तो फक्त एक मनीस म्हणून, यू आर परफेक्टली ऑल रायट विथ दॅट. पूण बाकीच्या गोंयकाराक जे तुजे भाव, तांकां दुखोवपाक असले शब्द वापरपाक, असले एक विचित्र आर्ग्युमेंट करपाक, सो ऑल यू हॅव सक्सीडेड इज यू हॅव ओनली इन एन ॲक्ट ऑफ स्पाईट hurt your fellow Goan. That's all your achievement has been. मागीर कितें आमचे मुस्लीम भाव आसात पळय ते, तांकां कितें जुलूस प्रोसेशन काडपाक जाय, ताजेर हल्लो. आतां तांची एक प्रोसेशन वर्सान एक फावटी काडपाक सोदता पळय तेन्ना दी तांकां कळपाक व्हडलें कितें वता आमचें कितें बदलपाचें आसा? बदलपाचें कांयच ना. हांव मानून एक घेता की
हिंदू धर्म आसा पळय तो खरोच सगळ्या धर्माची एक रिस्पेक्ट दिता, बिकॉज द हिंदू फेथ इट सेल्फ इज अबाउट लिव्ह अँड लेट लिव्ह. पूण जेन्ना सुभाष बाब वेलिंगकर, जेन्ना बाकीचे रायट विंग ऑर्गनायझेशन्स, बजरंग दल आनी कितें they start disrespecting another community, you are doing exactly what medieval Christianity and Islam and many times even present day जे हार्डकोर क्रिश्चियन मिशनरीज आसात पळय ते, हार्डकोर इस्लामीक फंडामेंटलिस्ट आसात पळय ते, जे दुसऱ्या धर्मांक रेस्पेद दिवपाक कळना तांकां. हार्डकोर मिशनरीज आसा, क्रिस्तांव मिशनरीज आसा, जे हिंदू धर्माचो, जे हिंदू देवाचो फकाणो करतात पळय ते आसात. हार्डकोर मुस्लिम्स आसात, जे वेन यू वर्शीप गॉड्स, आयडल्स, दे कॉल यू शिर्क, तुका गाळ्यो दिता, तुका इन सो मेनी इस्लामीक कंट्रीज दे कम आफ्टर यू फॉर दॅट. बट यू डू नॉट बिकम लायक देम टू मेक अ पॉइंट अगेन्स्ट देअर फंडामेंटलिझम. One fundamentalist thought does not defeat another fundamentalist thought. A liberal thought is what defeats a fundamentalist thought. मागीर आता आनी एक चळवळ चल्या ऑन रोमी लिपी. My point is not whether these things are important or not. The point is that Goa is at the crossroads of an existential crisis. आमी गोंयकार म्हणून की आमचें गोंय उरतलें म्हणून हो प्रश्न सगळे बारीक बारीक लोकांक, सगळे विद्यार्थी आसात पळय ते, सगळीं भुरगीं आसा पळय ती, तांकां समजून येता. सो वी कॅनॉट बी डिस्ट्रॅक्टेड फ्रॉम दीस बॅटल द पीपल ऑफ गोवा आर वेजिंग अगेन्स्ट these terrible land conversions and this utter project to destroy Goa. We cannot be distracted from this by deviating to matters of religion, by deviating to matters of somebody's customs or Romi script. And these are small things. Let's fight those battles, but fight them tomorrow. For today, we have to be united to fight this existential battle for Goa. हात जोडून मागता सुभाष बाब वेलिंगकराक, बाकीचे रायट विंग ऑर्गनायझेशन्साक, बाकीचे धार्मीक लोक आसात पळय ते फिरतात पळय ते आनी ते आड्ड्यो मारतात पळय ते. तुमचो धर्म मातसो कुशीक दवरात, तुमची भाशा लिपी मातशी कुशीक दवरात, तुमचे बाकीचे जितले बी कल्चरल भावना आसात पळय ते मातशे कुशीक दवरात. This is a matter for the survival of the soul of Goa. The rest of it we can fight later after we have achieved victory in this battle. The government is on the ropes. The government will have to listen to the people of Goa. But if we fight amongst ourselves, if we start creating these diversions, we are not going to achieve this objective. गोंयकारांनी पिशे आनी कितें करपाचें. Thank you very much.